होसेया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस बरो अशें उलयता, इस्रायला, सर्वेस बरा तुज्या देवाशी परतून ये, कित्याक तुज्या अपराधाक लागून तूं पडलोय. सांगूंक जाय ती उतरां घेया आनी सर्वेस बरोशी परतून येवन म्हणा, आमचो अपराध काडून उडय आनी बरें आसा ताचो स्विकार कर. बैलां बदला आमच्या वोंटांच्या उतरांनी केल्ली स्तुती आमी तुका भेटयता. आसिरियाच्यान आमची सडवण करूंक जायना, घोड्यांचेर आमी आनीक सवार करचे ना. आमच्याच हातांनी केल्ल्या वस्तूक आमचो देव म्हूण सांगची ना. तुजे थंय अनाथांक दया लाभता. हांव तांचे अविश्वासीपण पयस करून तांकां बोरें करतलो. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तांचो मोग करतलो, कित्याक म्हजो राग तांचे वयलो पयस गेला. हांव इस्रायलाचेर दोवा बरी पडतलो, साळका भाशेन तो फुलतलो आनी लेबनोनाच्या देवदार रुखा बरी तो पाळांक येतलो. नवे फांटे ताका फुटतले, ताका जैतून रुखाची सोबाय आसतली आनी लेबनोनाचो परमळ आसतलो. म्हजे सावळेंत ती परतून वस्ती करतली. ती परतून गोवांचें पीक काडटली, एके दाखवाली बरी ती फुलतली. लेबनोनाच्या दाकां सोऱ्या बरी ती प्रसिद्ध जातली. एफ्रायमाक मुर्तींकडे आनीक कसलो संबंध आसा? हांवूच ताचे मागणे आयकतां आनी ताका राखतां. हांव एका पाचव्या सरू रुखा सारको. म्हजे वरवीं तूं सुफळ जातलोय. जो कोण शाणो आसा तो ही उतरां समजून घेवं. जो कोण जाणार आसा तो तांचो अर्थ शिकोव. कित्याक सर्वेस्परच्यो वाटो नीट प्रामाणीक मनशां तांचेर चलतात, पूण पातकी मनशां तांचेर आदलोन पडटात. देवाचें उतर हें देवाचे वोद उपकार. श्लोक. म्हजें तोंड तुजी कीर्त ना वाडतलें. काकुळदरा देवा म्हजी काकुळत कर. बोकन वळ्या देवा म्हजे गुन्यांव पुसून काड. धू तूं म्हाका म्हज्या अपराधाच्या खतांतलो, नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिखलांतलो. श्लोक. म्हजें तोंड तुजी कीर्त ना वाडतलें. तूं आशेताय मनशाच्या सत्य जिवनाक, तर बोर तुजी जानवय म्हज्या अंतस्करणान. हिसोप झाडाच्या पाल्यान उदक शेणवन म्हाका निर्मळ कर आनी हांव साफ सफाई जातलों. म्हाका धुवन काड आनी हांव हिमप्रास धवो जातलों. श्लोक. म्हजें तोंड तुजी कीर्त ना वाडतलें. एक नितळ काळीज म्हाका रसून दी देवा, आनी नव्यान एक दृढ मन म्हजे थंय आसा कर. तुज्या दोळ्या मुखा वयलो म्हाका पयस उडय नाका. तुजो पवित्रत्व म्हजे तावन काण व्हरी नाका. श्लोक. म्हजें तोंड तुजी कीर्त ना वाडतलें. तुजे सडवणेचो संतोष परत्यान हांवें भोगिसो कर. एक उदार मौन दिवन म्हाका थीर कर. सर्वेस्परा, उगड म्हजें वोंट आनी म्हजें तोंड तुजी कीर्त ना वाडू. श्लोक. म्हजें तोंड तुजी कीर्त ना वाडतलें. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. सताचो आत्मो आयलेल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पायतलो, आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या मनांत हाडटलो. हालेलुया. सामात्य वापरमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुम्या. जेजू आपल्या सिसांक म्हणालो, पळया, हांव तुमकां वागता मोदें बोकरे कशे धाडटा. देखून सोरपा बरी चतूर आनी पारव्यां बरी सादे बळे जाया. मनशा लागीं सत्रायेन चला, कित्याक ते तुमकां निती सभा अधीन करतले आनी आपल्या सिनागोगांनी तुमकां जेरबांद मारतले. म्हजे पसूतू तुमकां राया आनी अधिपती मुखार चडतेक रावयतले, पूण तांकां आनी हेर जातींच्या की तुमी साक्षी जातल्यात. तुमची झडती जावच्या वेळार कशें आनी कितें उलोवचें म्हूण चिंता करिनाकात. कितें उलोवचें म्हूण ते घडये तुमकां कळीत जातलें. कित्याक उलयतले ते तुमी न्हय, बगार तुमच्या बापाचो प्रेरक आत्मोसू तुमच्या उदेशी उलयतलो. भाव भावाक आनी बापूय आपल्या भुरग्यांक जिवेशी मारच्याक दर दितलो. भुरगीं आपल्या माय बापाचेर उपरारतलीं आनी तांचो जीव काडयतलीं. आनी तुमी म्हजे पाटलावदार म्हणल्या खातीर
समेस्त तुमचो द्वेष करतले, पूण शेवट पर्यंत थीर रावता तो बचाव जातलो. एका शहरांत तुमकां दग दितना आनी एक शहराक पळोवन वसा. खरेंच हांव तुमकां सांगता, मनशा पूत येवच्या आदीं इस्रायेलाची शहरां तुमी भोंवून काबार करची नात. देवाचें उतर हें, वाकनी तुका क्रिस्ता. नियाळ सुवार्ता आनी संघर्ष. सुवार्थेगार ताचीच सुवार्ता न्हय, बगार ताका धाडलेल्याची सुवार्ता परगडता. देखून ताणें उलोवंक जाय सत. लौकीक आसक्तेन भरून आसलेल्या जाग्यांनी सर्गींची सतां आडूक जातात. संवसारी तत्वां मुखार सर्गींची तत्वां आड रावतीत. मनशाच्या राजावां संगी सर्गींची सुवार्ता संघर्शाक लागत. देखून सुवार्ता परगडतल्याक सुखाची न्हीद आसची ना, अन्न वार सुकचें ना. पूण ताणें धैर्य सांडचें न्हय, कित्याक सुवार्ता परगटूंक धाडलेलो मनीस न्हय, तो देव. ताचे हुक्मे विने काडी हालना, मनीसय उलयना. देवाचेर मात्र भरवसून मुखार वेतल्याक मात्र सुवार्थेगार जावयेत. असले सुवार्थेगार आमच्या कुटुंबांत हांव आयिल्ले तर संवसार वेगळोच आसतो. सवाल: सुवार्ता जियोंक रिस्क घेवंक तयार आसाय? निचेव सत वळखून जियेता. विनवणी: म्हज्या कुटुंबांत सुवार्थेगार जावंक शिकय सोम्या. संदेश: सुवार्ता आनी दगदनी एका नाण्याच्यो दोन कुशी. पयसिल्या ऑस्ट्रेलियांत हांवन आमच्या भारताक मिशनरी जावन ग्राहम स्टेन 1965 येवन पावलो. ताणें आपल्या कुटुंबा संगी ओडिशांत कोडकारांची सेवा केली. ताचेर मतांतराचो आरोप लावन ताका ताच्या दोगां चेरक्या भुरग्यां संगी बजरंग दळाच्यांनी जिवोत्सव हुलपायलो. पोतीन ग्लॅडिस स्टेन आनी धूव एस्तेर वांचून उरली. तांणी ताचो वावर मुखारून व्हेलो आनी खुनी केल्ल्या दारा सिंगाक उक्त्यान बक्षिलो. अशें सगळ्या कुटुंबान सुवार्ता परगट केली आनी क्रिस्ताक साक्ष दिली. सुवार्थेंत जेजू: तुमकां हांव वाकटां मदें धाडटां. ते तुमकां द्वेषितले, बंदेंत घालतले, झडती करतले आनी दग दितले. पूण भियेनाकात, प्रेरकत्म तुमकां कितें उलोवंक जाय म्हूण कळीत करतलो. अखेर पर्यंत थीर रावा आनी बचावी जोड घेया म्हणटा. आपोस्तलां उपरांत सुवार्ता प्रसार करून जीव अर्पिल्ले सबार वीर सीस आमचे मदें आसात. आजुनूय आमच्या गांवांत सुवार्ता प्रसारकाक दगदनी सुकली ना. कारण सुवार्तेची मोलां संवसारी मोलांक विरोध वेतात. खरो सुवार्थेगार आपूण कितें पातयेता तें उसारता आनी आपले जिणेन जियेता. सत, नीत, मोग, बोगसाणे आनी सेवा उखल धरता. सबार फावटी आमी फटकिरी पाटलावदारी जाता. जे कितें आमी वाचतां, नियाळटां आनी परगडटां तें आमी पाळिना. आमी लोन्स दिता, फट फिर्याद मांडटा, पेल्याचो जागो अपहरण करता. कुटुंबांत एकवट नासतना शेजारच्या कडेन झगडून सुवार्थेक स्कांदल जाता वाशेत. अशें आमी संवसाराचे इश्ट जाता. म्हजे जिणये साल जेजूचे शिकोवणेक सरी जावन आसा वा विरोध? जवाब: सोम्या, हांवें धैर्यान सुवार्थेक साक्ष दिशें कर.